मिसाचे बेटेक सुरवात दितना गायन गावया A24 पेज 12. संकष्टांनी सोता तुका उसक्या कोंतीन सोता तुका कुशलपणान सोता तुका सगळे कडेन सोता तुका दुखा बरीत आसता तेन्ना मोची भितर सुस्कार सोटा हांव कोंतवला कितें करचें दुनियाचेरूच पातयेवन रावचें संकश्टांनी सोदता तुका उसक्या कोंतीन सोदता तुका कुशलपणान सोदता तुका सगळे कडेन सोदता तुका बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. पुनर्जिवनपण आनी जिवीत हांवूच. जी कोण म्हजेर बावाट दवरतात ती मेल्लीं जाल्यार जिवीं आसतलीं. आमचो भाव जोसिको आपली संवसारी जबाबदारी बरे भाशेन पाळून आनी ह्याच बावाटान की जेजू सांगाता आपूण पुनर्जिवनपण जातलो म्हूण आपली सोर्गींची वाट तांकली. आपले कुडीची पिडा आनी कोश्ट ताणें बावाटान स्विकारले. आमच्या भावा जोसिकोन कसलीच चूक आदारल्या जाल्यार दयाल काकलुतीन देवान ताका बोगसूंक आनी स्वर्गार राज्याचो ताका दायजी कोर म्हूण ह्या मिसा बलिदानांत मागतना दुखेस जाले फामिलीक बुजवण आनी धीर आदार दी म्हूण मागुया. जिवीत जावन आसा देवाचे देणे आनी आयज आमी आमच्या बाबाक हो निमाण्यो आदयूस करतना ताच्या जिविताच्या देण्या खातीर देवाक दिनवासता. देवान हें जिवीत आमकां दिलें आनी ताच्या देण्या वरवीं जायतें बरेंपण आमी अणभवलें. ह्या जिविता पासत दिनवासतना ताचे पासत मागता जसो बावार्थान तो ह्या संवसारांत जियेलो तेच परी बावार्थान देवान ताका स्वर्गीचें सूख फावो करूंक. तशेंच दुखी जाल्ली फामिलीक ताच्या घोरकांनीक आनी भुरग्यांक तशेंच भुरग्यांचे फामिलीक ताच्या सोयऱ्या दायऱ्यांक देवाची बुजवण गोठाय शांती मागुया. आनी ही मेसाची भेट आमकां फळां बरीत जावचे खातीर आमच्या ल्हान व्हड पातकांची आमी दूख धरुया, तांचें भक्षण मागुया आनीक परतून पातो कोरिना जावच्याक निश्चय करुया. बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत वाग्योन सदांच सांगपार मोरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता.
सोर पोदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia, somia kaklut kor. Somia, somia kaklut kor. Somia, somia kaklut kor. Somia, somia kaklut kor. Krista, Krista kaklut kor. Krista, Krista kaklut kor. Krista, Krista kaklut kor. Krista, Krista kaklut kor. Somia, somia kaklut kor. Somia, somia kaklut kor. Somia, somia kaklut kor. Somia, somia kaklut kor. प्रार्थूया. ओ मोर देवा आमच्या बापा, आमची मागणी दुलोबायेन आयकून घे. तुजो पूत मेदल्यांतलो पुनर्जीवन जालो म्हूण आमी थीर भावार्थान सोत मानता. ताच्या पुनर्जीवनपणांत जुजिको आमच्या भावाक वांटो दी आनी आमचोय बरवोसो ओदीक थीर कर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांवें जुआवान एक नवो स्वर्ग आनी एक नवी प्रितूम पळयली. पयलो स्वर्ग आनी पयली प्रितूम नाटाक जाली आनी समदीर ना जालो. आपल्या न्हवऱ्याक नेटोवन तयार केल्ले परी पवित्रसार नवें जेरुजालें स्वर्गांत तावन देवा कडसून देंवता तें हांवें पळयलें. शिनवासनांत तावन व्हडल्यान अशें उलयतलो एक ताळो हांवें आयकलो. हो पळयात मनशां मदें देवाचो तोंबू. तो तांचे बराबर रावतलो. तीं जातोलीं ताची परजा आनी तो जातलो तांचो देव. ताचें नांव जातलें तांचें मोदें देव. तांच्या दोऱ्यांतलीं सगलीं दुकां तो पुसतलो. मरण, कोंठ, रोडणें, दूख आनीक आसची नात, कित्याक आदलें सोगोट नाटाक जालें. उपरांत सिंहासनार बसलोल्यान म्हणलें, आतां सगल्यो वस्तू हांव नव्यो कोत्तां. जिविताचें उदक व्हांवता तें जोरींतलें उदक तानेल्याक हांव फुकट पिवंक दितलो. जैत वतल्याक म्हजे कडसून हें मेळटलें आनी हांव तांचो देव जातलों आनी तो म्हजो पूत. देवाचें उतर हें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. सगलीं म्हणुया, देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. जशें मेरू तानेता उदकाक व्हांवते जोडींतल्यान, तुका देवा मोगाच्या आत्मो म्हजो ओतरेकता. जबाब, देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. देवाक म्हज्या जिवाच्या म्हजो आत्मो तानेला. ताचे मुखार वेतलो, ताचें दर्शन घेतलो. जबाब, देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. तुजो उजवाड म्हजेर घाल, तूं विस्वाशी म्हूण कळय. तुज्या ओचित्र दोंगराची
दोयेन म्हाका वाट दाखय. जबाब: देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. देवाचे वेदी मुखार विस्वास दवरून हांव वेतां. म्हाका संतोष दितल्या देवाची चोडून वेतां. जबाब: देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sui sorves porak, sui sui. Sui sorves porak, sui sui. Sui sorves porak, sui sorves porak. Sui sorves porak, sui sui. Jesu tuzo mógł kurtato, तुझ्या बापाचो जोडटा मोग. जेजू तुझ उपदेश सांबाळून आमी तुझ मोगान रावतल्या. Sui sorves porak, sui sui. Sui sorves porak, sui sui. Sui sorves porak, sui sorves porak, sui sorves porak, sui sui. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. तुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें तुमच्या पेंगटाक बांदात आनी तुमच्या हातांनी पेटलोल्यो दिवल्यो घेयात. आपलो दोनी लग्ना सुवातावन परत येवन दारार बांदना फुडें ताका दार उगडचे खातीर ताची वाट पळोवन रावता तसल्या मनशां परी तुमी जायात. दोनी येता तेन्ना ताका जागे मेळत तेचा कर बागी. खरेंच तुमकां सांगता तो आपल्या पेंगटाक बांदतलो, ताका जेवणाक बसयतलो आनी आपूण तांचे मदें भोंवून तांची सेवा करतलो. दुसऱ्या पारार तिसऱ्या पारार येत आनी ते तशेंच मेळत तेचा कर बागी. हे मात जाणां जायात खंयच्या वखदार चोर येतलो तो घराचो दोनी जाणां आसलो जाल्यार दुबावीन तो जागृत रावतलो आसलो, आपलें घर पडून नागोवन दिवचो नासलो. तुमी तशीं तयार रावात, कित्याक चिंतून आसल्या वेळार मनशाचो पूत येतलो. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्त. मुगाच्या बाबणदो आमी पळयता पयल्या वाचवान नवो स्वर्ग नवें जेरुजालेम. हें संवसारांतलें बिराड मोडून वेता आनी नवें बिराड आमी करूंक वेता. एक सीत जाता ह्या संवसारांत जियेतना आमी ह्या संवसारांत सदांच रावूंक येवंक ना. वय काय बरें आमी म्हणटा चालत्या जिवितांत संवसार 4 दिसांचो खा पिये मौजा मार. हांव ह्या संवसारांत खा पिये मौजा मार. हाका लागून ह्या संवसारांत जल्मला काय हांव? हाका लागून हांव बावतीस घेतला काय? हाका लागून हांव क्रिस्ताचो जाला काय? खा पिये मौजा मार. चिंतूंक जाय. हातीन पयशे आसा, गिन्यानान हुशार, जायतो वेळ म्हाका आसा, खा पिये मौजा मार. संवसार 4 दिसाचो हें सारकें ना. हे संवसारांत हांव यात्रेकार कितलो तेंप हांव उरतलो हांव नकळो. न्हय म्हूण घोडी, न्हय म्हूण वेळ. फुडें आमच्या भावाक सुबेज वर्सां मेळ्ळ्यार देवाचे येवजणटी. फुडें म्हाका कितली मेळटली, ह्या भुरग्यांक कितली मेळटली कोणूच नकळो. देखून वांकडें मन आनी तोंडांतल्यान उतरां खा पिये मौजा मार सोडून दिवची. देवाच्या हातान दवर घोडी देवाच्या हातान घालूंक जाय. तेन्ना नव्या जेरुजालेम हांव भितर सरतलो, म्हजो आत्मो बरे कोरयांनी बरें जिवीत घेवन तयार आसूंक जाय. आनी आमी जाणा गिरेस्त पिसाड मनीस कोडे एकठांय करता, पावना आनी व्हडली कोरया आनी बांदता आनी देव म्हणटा आरे पिश्या आज राती तुजो आत्मो मागचो आसा. पूण मनान दवर मोगाचे बाब ह्या संवसारांत जियेतना हांवें तयार रावंक जाय. बऱ्यो कोरन्यो बरें जिवीत. आनी कोण जोटेक उबो रावतलो बऱ्यो कोरन्यो तें बरें जिवीत क्रिस्ती जिवीत आत्मो. न्हय तुजी कूड तुजी नेटयता, जी मौजा मारता,
न्हंय तुजें गिन्यान ताचेर तूं उडना मारता, न्हंय तुजी ग्रेस्काय ताचेरूय तूं उडना मारता. आत्मा गरजेचो. आनी मोगाचे बाब म्हणून ह्या संवसारांत येतना मनां दवर न्हंय फकत म्हाका मन आसा. जायते आमी शिकता, आमची भुरगीं डिग्री घेताय. न्हंय फकत म्हाका कूड आसा, पयशे आय, काम, मौजा मार. पूण म्हाका आत्मोय आसा, हें ओळखून घेवंक गरज. आनी काय बरें अंतर गितान आमकां मेळटा. तुजो आत्मो सायबा, म्हजो आत्मो सायबा तुका तानेला. मेल म्हणटरी आत्मो तानेता. जिवो आसतना हो तुजो आत्मो ताणेना काय देवाक, आनी ताणें फावना काय. मेल्या उपरांत आमकां कळटा काय म्हाका आत्मो आसा म्हूण. जिवो आसतना हांव लक्ष कित्याक घालिना ह्या आत्म्याचेर. आत्मीकतायेन म्हज्या जिविताची वाड करूंक, आत्मीकतायेन वाडूंक, देवाक लागीं रावंक, देव सांगता ती वाट तांकूंक. न्हय म्हज्या मना प्रमाणे, संवसार सांगता ते प्रमाणे, पूण देव दाखयता ती वाट देवाच्या उतरा प्रमाणे हांव कित्याक जिवंक सोदिना. म्हज्या मनान आसा संवसार 4 दिसाचो, खा पिये मौजा मार. म्हज्या मनांत ना अरे म्हाका आत्मो आसा. ह्यो आत्मो आत्मीकतायेन वाडोवंक देवा मुखार हांव जोडटेक उबो रावतलो. रोज मनान दवरूंक जाय. असलेंच धोरण जेन्ना ग्रेक लोक आमी जाणा इन ग्रीस, ते बरे हायली इंटेलेक्च्युअल पीपल, सारके बेश्टे न्हू ते सारके, आनी बरे आस्तीक मनीस, वेल टू डू पीपल, व्हडले कुडीचे. आनी ताचें वातावरण, ताचो संदर्भ पळोवन मौजात मारताले. फकत कॉम्पिटिशन, कोण इंटेलेक्च्युअल आहा डिबेट करताले. हें पळोवन एक तत्वगिन्यानी एक बूक बरयता, बॉडी मायंड एंड सोल. दाखोवंक ह्या मनशांक, ग्रेक लोकांक, हे फकत तकलीच वाडोवंक सोदताले, फकत पयशांचेर उडटाले. अरे बाबा तुका आत्मोय आसा. आनी क्रिस्तांव कसो हे आमच्या मनान कोल कोचोवंक जाय की म्हाका आत्मोय आसा. न्हय फकत कुडीचेंच पसण, न्हय फकत गिन्यानान वाडप, पूण आत्मीकताय हॅव टू ग्रो इन स्पिरिच्युअलिटी. हें गरजेचें. आनी कितें आत्मीकताय? हांव देवाचेर विश्वास दवरतां, देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेतां, जेजूक जाय ते भाशेन जियेतां. ताका हांवें बावतीन घेतला आनी बावतिजमा बरी हांव क्रिस्ताचो जाला, जेजूचो जाला. जाल्यार जेजू भाशेन हांव जियोंक कित्याक प्रयत्न करिना? जेजू भाशेन बऱ्यो कोन्यो कित्याक हांव करिना? म्हाका आत्मोय आसा. हें कोल खंचोवया. हे संवसारान वेताना तूं कांय घेवन वेचना. कोण तुका लागीं आसतना मेलो म्हणटच इश्ट मीत आसतले फकत पार्ट्यो करपाक, त्या तितलो डिस्टन्स. तुजली सोयरी भाव भयणां लागीं आसतली दुका वेळार, मरणा वेळार, तें जाल्यार होंडा कसो, होंडा ती येवपा नाय. पूण होंडा वयतलो तुजे बारार मेल्या उपरांत तुजोच आत्मो, आनी होच आत्मो तुका झडटेक देवा नांवान उबो रावतलो. म्हणूच म्हाका जे बाबा खा पिये मौजा मार. संवसार 4 दिसांचो वांकडें मन न्हय. आमी यात्रेकारां केन्ना मरतलीं, केन्ना येतलीं आमी नकळो. सगल्या वेळार जागृत आनी तयार. जागृताय म्हज्या जिविताची. हें म्हजें जिवीत कसलें, बरें वो वायट जिवीत जियेता हांव. पयशे आहाय मोकळे, जायतो वेळ आहा, हो वेळ वायट करूंक सारता. पयशे आसात, वेळ विबाडटा, वायट जिवीत जियेता. जागृताय जिविताची आनी तयारी बऱ्यो कोन्यो बरें जिवीत. जुजिको आमच्या भावाक हे संवसार कडेन जियेतना जेजूक जाय ती भाशेन जियेलो. हे बऱ्या कुन्याचो फोड कसो, भावार्थाचो फोड कसो, ताका हें पुनः जिवनपण पाव कर म्हणून मागतना फुडें चुकला. देवान ताका बक्षूंक आनी ताचे दुखेस फामिलीकूय भावार्थाची भुजबण मागुया. Dana Toyer Velar Gain Gauya, C36, page 43. C36. तुझ्या हातान दुनिया देवा, आमचे जीवित सोपून दिता. तुझ्या हातान दुनिया देवा, आमचे जीवित सोपून दिता. तुजेर विश्वास ठेवता दुनिया,
निराधारी कोरी नाका Jesu bori bawak vomtau doin taka kemon magtau म्हज्या बाबा भयणीनो हे मोचे आनी तुमचें बलिदान सोर पोतबेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवन दोयाळ बापा आमची देणी घे आनी तुजी काकळूत आमकां दाखय तुज्या पुताच्या उपरिमीत मोगाच्या संस्कारांत वांटो घेवंक तूं आमकां फावो करताय तशेंच जुजिको आमच्या बाबाक ताच्या वैभवांत वांटो घेवंक फावो कर उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमची सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारताव सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया ओयोशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हरत्या दोबाच्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली आमचे खातीर तो आपलें ओरपण करीत आसा तोच आमचो शारुती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता एकदां बोली जावन मारलोलो आनीक तो मरोना पूण सासनाक आसा जिवो देखून पासकाच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सोर्गीचे सोर दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार Povit, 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 dolbarazo सर्वेस्पर तूं Sorgani संवसार बोला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका जोय जोय सर्वेस्पराची नावी येता ताका जोय उत्सर्गी तुका जोय जोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपलेच कुशेन कोस मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंदची तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक करोराचें रोगत पातकांचें भक्षण मिरच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बाबार्ताचो गोट परगोटुया Somya Jesu तुझे मरण आमी समरमता तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटाव तुझ्या येण्याक आमी ओत्रेकता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता
आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रितमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायगून बापा, फिलिप नेरी आमच्या गुवणी बापा आनी सगल्या यान्निकी वर्गा बारबो तिका प्रतिमोगान वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा जुजिकोची काकलूत कर. तेका संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलो जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसो ताचे बरोबर तो पुनः जिवन जावं. पुनः जिवंतपणाचो भरवासो धरून मेल्या ते आमच्या भाव भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळपणाक फाव कर. आमा समेस्तांचे दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार बऱ्या देवाचे माई सांगा तिचो पती बायगून जय, बायगून धर्मता, बायगून जेवाद आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तशें आतां तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवीदार बापा सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या बाबाच्या देण्या खातीर देवाक दिनवासतना ताच्या पासत ताका सोर्गीचें सूख आमी मागुया. तशेंच ताच्या कुटुंबाक देवाची बुजवण गोठाय आनी शांती मागतना आमा समेस्तांक देवाचो मोग करूंक आनी देवा सोबें आमी सदांकाल रावंक देवाची कृपा आनी आदार जेजून शिकयल्ल्या प्रार्थना वरवीं मागून घेवया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशीं आमचीं पातकां बगूस आनी आमकां ताल्लें पडूं दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदाराचे जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरबाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतलीं सुटय आनी सोर आकांतांतलीं वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन मृतांक मोडलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जशी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसून एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटोले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटोले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सगळीं सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजान जेवतना गायन गावया. D27 पेज 61. D27.
Mocha deva tu sur boro Rotnar moso doni koro Soglia kalzan nismok tu so hawe sodat skorung favo Deva tuja mogak lagta kalis moje tuka dita Deva tuja mogak lagta kalis moje tuka dita Kitlo moso mogu keloi maka rotsloi maka posloi ek moso oprat sosloi em kondantlo maka rakloi Deva tuja mogak lagta kalis moje tuka dita Deva tuja mogak lagta kalis moje tuka dita Tuja roktan, tuja masan, maka postai voda mogan. Moje katir kursar meloi sorga daiji maka keloi. Deva tuja mogak lagta kalis moje tuka dita Deva tuja mogak lagta kalis moje tuka dita प्रार्थूया. भोव बऱ्या बापा, जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणाचो संस्कार जुजिको आमच्या बाबा पासत आमी आतांच भक्तीन समर्पिला. ताचे वरवीं तुजो सासनीक उजवाड आनी शांती भोगूंक ताका पावय म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. मातशें बसूया. मोगाला जेजू, आमच्या पापाच्या देण्या खातीर आमी तुका दिनवासतांव. लांब आंक तुवें ताका फावो केलें. दिनवासतांव आमच्या फिरगोजेच्या पातकुराक, त्याच बरोबर फादर आंजेलो डिकोस्टाक. आमच्या पापा पासत तांणी मिसाचें बलिदान भेटयलें आनी ओत्मीक वाटेन दुखवलेल्या आमच्या काळजाक घोटाय दिली. देवान तांच्या वावराचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. दिनवासतांव मिसाच्या मांडावळ आदार दिलोल्या कोयरा पासत आमची दिनवासनी आमच्या शेजाऱ्यांक
आमच्या आकांताच्या वेळार ती आमकां पावली आनी मरणाची सगली तयारी करूंक आमकां आदार दिलो. आमची दिनवासनी तुमकां सगल्यांक आमच्या पापाक निमाणो आदेवस दिवंक ताच्या ओतम्या पासत मागणें करूंक ह्या मिसात तुमी वांटो घेतलो. आनीक एकदां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. उबी रावया. मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो भावार्थाचे चाली पोरमणे पाळटना दोनया देवाक विस्वासान प्रार्थुया. ह्या आमच्या बाबाची जुजिकोची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पोर भक्तांच्या वर्गांत पुनर्जीवनपणांत अविनाशी करूं आनीक ताचो आत्मो भाग्यवंतांच्या जम्यांत मेळूं. अशें मरणाच्या जाळांतलो आनी पातकांच्या फासांतलो सुटोवन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गोवळ्याच्या खांदार सासनीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंतांचो सांगात ताका फावो जावं. देवाच्या भाग्यवंतानो ताच्या दाराक येयात. सर्वेस्पराच्या दुतानो ताका मेळूंक येयात. आत्म्यांक ताच्या स्वागत दिवून परमेश्वरा आदीन तो कोरात. तुका पयलोलो जेजू तुका स्वागत करून अब्रामाच्या गोपान देवदूत तुका व्हरून पावून. देवाच्या भाग्यवंतानो ताच्या दाराक येयात. सर्वेस्पराच्या दुतानो ताका मेळूंक येयात. आत्म्यांक ताच्या स्वागत दिवून परमेश्वरा आदीन तो कोरात. सासनाचो विसव सर्वेस्परा ताका लाबोय आनी निरंतरी प्रकाश ताचेर फांकूय. बोदयाळ बापा आमच्या बाबाचो आत्मो आमी तुज्या आदीन करता. जेजू ताय मेल्ल्या सगल्यां बरोबर निमाणे दिसा जेजू सांगाता पुनर्जीवन तो जातलो म्हूण तीर बरबाशान पातयेता. ह्या विनाशी जिवितांत तुज्या चाकराक साबार देण्यांनी तुवें भरलोय. अशें तुज्या उदार मोनाची आनी क्रिस्ताताय भक्तांच्या एकवटाची गुणां आमकां दिली देखून आमी तुका दिनवासता. सर्वेस्परा आमचें प्रार्थन तूं काकलुतीन मानून घे. तुज्या चाकराक सर्गीचीं दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत अजून आसाव तीं भावार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिवशी कर. अशें जेजू सवें पावून तुज्या सांगाताक आनी आमच्या भावा बरोबर आमी सगलीं सदांकाल जीव क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देवदूत तुका वैकुटान घेवन व्हरूं. तुज्या येण्या वेळी रोख साक्षी तुका स्वागत करूं आनी सर्गीच्या जेरुजाल्या शारांत व्हरून पावूं. शिमतरी वचूंक भायर सरचें.
वगत कोणाय मातशें भायर सरात वेळ कोत्तात आनी हांगासरूय वेळ काडचो न्ही आ दिसभर मातशें